मडगांव पुलीस स्टेशनार SP मेळपाक गेले SP ऑफिसर मडगांव आमी आज तू SP ऑफिसान आयली कित्याक लागून? पळय SPच्या ऑफिसान आयले एक विक्टिमान आमकां कंप्लेंट केल्ली कोलवा पुलीस स्टेशनार आनी कॉपी टू म्हाका घेतली. घो हा तो आपल्याक त्रास करता, आपल्याक जेवण खावंक घेयना आनी आपल्याक मारता बडयता आनी कितें खूब कितें कितें त्या लेटराचेर कॉपी टू म्हाका आसलेले म्हणून हांव पुलीस स्टेशनार कोलवा गेलेय बी. थंय वचून जर आमी रामायण पळयलें जाल्यार तुमकां आमी कालच्याच व्हिडियोन आमी तुमकां सांगलां की विक्टिमाची कंप्लीट रॉंग आसलेले आनी हो तेजो घोव तेणें तुमकां तो सांगतलो तेजी पयलीं स्टार्टींग खंय वळख जाली आनी कितें ताका सगळें पुरयल्लें आसतना सुद्दां ते कशे कशे त्रास करता सांगले. म्हाका ते गोकर्णा मेळ्ळेले ते आमगे फ्रेंडा वांगडा ते येयल्लो तेन्ना म्हाका मेळ्ळेले ते तेन्ना ते आमगेले ते वळखी जाल्या आनी नंबर एक्सचेंज जाला आनी परत हांव ताका गोवाक हाडला गो. सांग कितें आसा खबर आसा हेका गोकर्णा ते मेळ्ळे गोकर्णा मेळटकूच तेणें ताका वांगडा फ्रेंडली वाडली तेंची दोगांचो बरो संबंद येयलो. मागीर उडपी वचून तो लग्न जालो आनी तो लग्न जाल्या उपरांत 3-4 म्हयन्या उपरांत न्हू हेका कळ्ळें ते खंय तरी ताका ब्लॅकमेल करता म्हणून. घर आपल्या नांवार कर, म्हाका 2 करोड दी, तुज्या आवय घरांतसून भायर काड, तूं म्हाका इतले पयशे दी, म्हाजें भांगर व्हरोन दवर, भांगर दिलाय बी दवरपाक आनी आपल्याक 2 लाख रुपया दी अशें तशें खूब कितें कितें आसा. हे आमचे कडेन इतले पेपर आसा न्हू आमी हे अंडरलायन केल्या. तेणें कितें कितें बरयलां तेणें कोलवा बरयता की हो ताका खंय तरी धंद्याक लायता म्हणून पूण अशें खंयच हेजेर मेन्शन केल्लें ना. तेणें पळय आमकां मॅसेज हेका धाडलेली आसा. हे मॅसेज आनी हे पळय हे सगळे न्हू तेजे पेपर हे सगळे मॅसेजीच आमी थोडेच कोर्टान दिवपाक लागून मोबायल बंद कर कोर्टाक दिवपाक लागून आमी थोडेच हे मॅसेजी काडल्या आनी इवन आमी कोलवा पुलीस स्टेशनार गेला. तितून एक NGO पळय आसा मडगांवची ती परत ताणें आंकवार आसतना ताका घेवन पिड्ड्यार केला म्हणून ताका FIR घाल म्हणटा आनी ताका अरेस्ट कर म्हणटा. अरे कायद्यान कितें आसा कोर्टान सुद्दां आपल्या कडेन लग्न जावंक जायना तो आपल्याक तेणें पयलीं त्रास केले अशें आपल्याक खंय खंय व्हरोन आपल्या वांगडा सेक्स केले म्हणून सांगता जाल्यार कोर्ट सांगता तूं लग्न जाता केस काबार जाता म्हणून. पण हे NGO पळय कोण आसा मडगांवची तिका अक्कल सुंज कशी दिसता म्हाका. ती परत कोलवा पुलीस स्टेशनार सांगता की हेका भितर उडय म्हणून हेणें पयलीं आंकवार आसतना ताका केला. अरे तेज्या उपरांत तो लग्न जालो तेजे कडेन तेजे वांगडा रावपाक लागलो. तेणें ताका जिवो मारपाचो प्रयत्न केलो. ती कंप्लेन आमी दिल्ली आहा. आमी 2 तारखेक कंप्लेन दिली जाल्यार तेणें केन्ना कंप्लेन दिले 4 तारखेक दिल्या आनी ती 4 तारखेक कोणान ती मडगांवची आहा पळय तिका घेवन गेला. इतली अक्कल ना पळय. आमी खरें म्हणजे जाल्यार सदांच विक्टिमा वांगडा आसता पण ते आतां विक्टीम जावंक ना. हो विक्टीम जालो. हेजे कडले इतले सगळे पेपर पळोवन हेणें कितें कितें ताका तेणें कशा रितीन बरयलां तूं यो तूं म्हाका सेक्स कर, तूं म्हाका वखदां हाड, तूं म्हाका हें कर, तूं म्हाका तें कर, तूं म्हाका पयशे दी, तुका सोडूंक जाय जाल्यार 2 करोड दी असले सगळे ते बरयता. आनी हेतून खंयच तेणें आपल्याक धंद्याक लायता अशें तूं आपल्याक धंद्याक लायलो असलें बिसलें कांय बरोवंक ना. आमचे कडेन वॉयस रिकॉर्डिंग आसा. हेणें ताका एक सीम कार्ड दिलें. ते सीम कार्ड आमी सायबर क्रायमार वचोन दिला. तो कोण ऑपरेट करतालो तो म्हणून दिला आनी दुसरी गजाल की ती कॅन्सलूय बी केला. हेणें ताका सीम कार्ड दिल्या उपरांत त्या सीम कार्डान तेणें कितें कितें वापर केलो कसो वापर केलो हें तें कळटलें. कित्याक ते आतां एकूच धरता. हेणें आपल्याक धंद्याक लायलो. हेणें आपल्याक अरे धंद्याक लायलो जाल्यार तो तुजे कडेन लग्न जातलो असलो तूं तो आपल्या आवय भयणीक पसंद ना म्हणून तुका घरा कडेन व्हरोंक ना तेणें पूण हांगा फ्लॅट घेवन दिलो. कोलवा पुलीस स्टेशनाक तेकूनच फ्लॅट आहा. तो जर तसो रॉंग करतालो दावण पुलीस स्टेशनाक कित्याक गेले ना तूं? कित्याक गेले ना? कित्याक थंय आनी कित्याक ते पळय तेणें गॅस उक्तो दवरलो. तेणें घरवाली स्वता पुलीस स्टेशनार येयल्या. आमचे कडेन उलयले ती रूम लॉक करून गेले ते बिल्डींग ब्लास्ट जाताले जावनी आनी हो त्रासान पडोनी. कित्याक असो त्रास करूंक जाय? कायदो सगळो भायले वटेन आहा म्हणून नाका जाल्ले करून अशें त्रास करता. आज ताका हांवें मुद्दम तो म्हणटा आपूण तोंड दाखोवन दिवचो ना आपूण दाखयता लोकांक. हेणें आपल्याक ब्लॅकमेल करून एक तर लग्न जाला. तूं बाजारांतले तुका घरान हाडले तेणें घरान बरे भशेन संवसार करपाक अशें तशें हें नाका म्हणून
खंय तरी वाट चुकता जाल्यार हेणें तुका घरान वेवस्थीत आपली राणी कशी दवरताले तो वेगळो आसता. आतां तेणे आमी काल व्हिडिओ एक केलो, आतां हो आमी एसपीक मेळ्ळे, एसपीक सांगले, एसपी सांगता हे आमकां लागत ना म्हणून. एसपी सांगता हे आमकां लागना. कर्नाटकाक तो लग्न जाला, कर्नाटकाक सगळे हांगा रावले, ताका जर हांगा धंद्याक लायता त्याने कित्याक तेन्नाच पुलिसाक आपोवन कित्याक हें करूंक ना, ती तेजी बायल म्हणटा तो. आमी ते पळयना म्हणटा तो. एसपीन म्हाका सरळ सांगले. आनी PI कोलवाच्या PI PSI ही NGO म्हणणारी स्वता भरपूर प्रेशर घालता. भितर उडय ते भितर उडय, ताका भितर उडोवन कितें आसा, आदोगाद भरपूर आसा. कोणी तरी ताका बेल करता. फुडें कितें पयलीं मागले तेणें 60,000. आमी जेन्ना गेले कॉम्प्रोमायज करपाक 60,000 मागले, म्हयन्याक 60,000. तो 20,000 जोडटा आनी ताका 60,000 खंयचे दिवचे. अंबानी अडानी तेजी सून जावची पडली ताणें. तशें सांगलें. मागीर म्हणपाले 30,000 दी. 30,000 दिना म्हणून ताका सांगता ना तूं म्हाज्या वांगडा रावंकूच जाय. अरे तो तुका इतलो त्रास करतालो, तुज्या वांगडा तो कित्याक रावंक जाय. तूं तुजी वाट पळय, ताका तेजी वाट पळोवनी. आपूण हांव बापायक सोडून येयला म्हणटा आनी आतां ताका धमकी दिता. म्हाजे भाव आसा म्हणटा, म्हाजी भयण आसा म्हणटा, म्हाज्या भयणीच्या नांवार इतले पयशे धाड म्हणटा, 2 लाख म्हाज्या भयणीच्या नांवार धाड म्हणटा. पयलीं तुका कोणूच ना म्हणून तुवें सांगलें म्हणून तेणें तुका आधार दिलो. कसो आधार दिलो तुका खबर आसा. कसो आधार दिलो ते विक्टीमांक पुरेपूर खबर आसा. काल आमी व्हिडिओ केल्लो, आज आमी एसपीक मेळ्ळ्या उपरांत परत व्हिडिओ केला आनी हे सगळे पेपर तुमकां आमी दाखोवपाक. गोकर्णा तेणें ऑलरेडी तेज्या वांगडा तो खाडयो आसलेलो पळय न्यूजार, तेणें तेजी थंयसर कंप्लेनूय केल्या. घरान भितर सरून पुलिसा उजीर तेणें हेज्या आवयक आनी एका धमकी आपूण गोंयान एका काबार करतलो, कर्नाटकाक तुका काबार करतलो, ती कंप्लेन दिल्ली आसा तेणें. कर्नाटकाक कशें आहा खबर आहा, 112 जर कॉल करीत ती कॅमेरा लावनूच येता. तुम्ही कालचो म्हाजो जर व्हिडिओ पळय, तेतून ती पुलीस आहा पळय ती कॅमेरा लावनूच येयल्ली. म्हणजे ती सगळी रिकॉर्ड करता. आनी ती विक्टीम सांगता खंय हांवें तिका मारला म्हणून. तिणी केस करची म्हाजेर. हांवें तिका मारला म्हणून तिणी केस करची. तिणी स्वता अशें बुड्डिल्ले. आमचे कडेन व्हिडिओ आसा. आमचे मनीस थंय साडी घातलेले, ती कितें उलयता पुलिसां वांगडा अशें म्हणून पुलिसाच्या गाडये कडेन तिणी अशें बुड्डिला पळय तिच्या नाकटानूच. तोय बी आमचे कडेन व्हिडिओ आसा. तेणें येवनी आमी फुडलें आमी करता. आनी जी धमकी दिता पळय हांगा करतले ते कडेन आनी म्हाज्या नांवान बोवाळ मारता पळय, म्हाज्या नांवान बोवाळ मारनाका. तूं जर खरेंच रॉंग ना हांव तुका पुरेपूर सपोर्ट करतलें आसलें. कोणा तरी भुरग्याक त्रास करपाची ही आमची NGO न्हू. आमी दादल्यांकूय सपोर्ट करता, आमी बायलांकूय सपोर्ट करता. कित्याक आमी दोगांचे तुमकां आपयल्ले पुलीस स्टेशनार कोलवा. PI 3दा तुमकां घेवन बसलो. PSI लेडीज PSI आनी दुसरो PSI 2दा तुमकां घेवन बसलो. तुमचें कशेंच कॉम्प्रोमायज जायना. मागीर आमी कितें करपाचें. आमी कर तूं कितेंच आयकोंक येना. तूं आज एक स्टेटमेंट करता, फाल्यां एक स्टेटमेंट करता, असो करून हेका हैराण केलो. पयर हेजे गाडी इतलो टेन्शनान हो गाडी हेची हें जाली, कोणाची गाडी घेवन गेलो ती पडली. ते व्हिडिओ घालता ते तूं असोच काबार जातलो म्हणटा. आमचे कडेन सगळें वॉयस रिकॉर्डिंग आसा. आमी ते ऑलरेडी कोर्टान घातलेले आसा. खंय हांगा ज्या जाग्यार रजिस्टर जाला तेजे उरपी त्या जाग्यार कोर्टान ऑलरेडी केस घातल्या डिवोर्साक लागून. तेणें थंय येवचें आनी गोंयान येवन हो तमाशो करता पळय आमच्या कोलवा पुलिसांक हेंका तेंका सगळ्यांक नाका जाले करून खंयचे तरी चॅनलाक सांगून बदनाम करपाक सोदता पळय ते करपाचें ना. तुका खरेंच तेजे कडेन कितें कॉम्प्रोमायज करूंक जाय. तूं कोर्टान यो, कोर्टान उलय, तुजें सगळें प्रूफ थंय दाखय, कितें आसा तें मागीर पळोवया.